फोटो रे काही Thank you. Best of luck. Yeah, Joe. Baik apa ya? Saya apa? Yes. मार्केटाचे आयच्यान आमी एग्रीमेंट सायन करपाक सुरू केला. मार्केट कमिटीचे चेअरमॅन बाब शेखरांक फुडाकार घेवन जवळ जवळ सध्या आमकां एक सध्या 15 नांवां आमी म्हणजे एग्रीमेंट करपाक फुडें आयल्या. थोड्यांचे कितें आसा, थोडो कोण बापाय नांवार आसले ते ताचो बापूय एक्सपायर्ड जाला जावं बायलेच्या नांवार म्हणजे तेज्या बायलेच्या नांवार अशें करून ते आमकां मातसो डॉक्युमेंट हें करपाक स्क्रुटिनायज करपाक आमकां मातशें टायम लागलो. म्हणजे आमी लिगलाच्या थ्रू हें करून तेंचे डॉक्युमेंट सारके तयार प्रॉपर करपाक आयच्यान म्हणजे स्टार्ट जावनी. आज दोग जाणांचे आमी आमचे कमिशनरान आज दोग जाणांचे सायन करून हें केल्या आनी डिसिजन जे घेतला, कावन्सील डिसिजन जाला की जे GST लिस्टाचें नांव आसा तेंचे पयलीं हें करपाचें आनी जी नांवां बाकीची नांवां आसा ती गोवोरमेंटाक धाडपाची. कित्याक खुबशीं ते सबलेट जाल्या, थोडी विदावट ब्लड रिलेशन ट्रान्सफर जाल्या. तो डिसिजन गोवोरमेंटाचो पावर, आमकां पावर ना. तो गोवोरमेंटान डिसिजन घेवचें पडटलें. म्हणून जी नांवां आसा आमच्या म्हायती प्रमाणे आउट ऑफ 600 जवळ जवळ 150च्या वयर GST लिस्टाच्या नांवा प्रमाणे आसा ते एग्रीमेंट आमी स्टार्ट करतले. आमकां चेअरमॅनान, मार्केट चेअरमॅन शेखर बाबान फुडें सरून हे तो चेअरमॅन जाल्ल्या आनी जे जागो जो हेल्थाचो जागो आशिल्लो तो कॅबिनेट आमचो मान्य आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार भाई पर्रीकारान कॅबिनेट डिसिजन घेवन तो जागो आमकां हँड ओवर करपाचें केल्लें. पूण कांय कारणां खातीर तें डिसिजन जालें खरें, पूण आमच्या नांवार लेटर, ऑफिशियल लेटर मेळूं नासलें. पूण आमी सगळ्यांचो प्रयत्न, आमचो कमिशनर प्रयत्न, आमचो मार्केट चेअरमॅनाचो प्रयत्न, आमी स्वता आमचो प्रयत्न, आमचे मॅडम जेनिफर बाबूश अशे सगळे फाटल्यान लागून हो MLA आमच्या बाबुशान CMाक मेळून आमची मिटींग जाली आनी अशें करून हो जागो हेल्था कडल्यान आमकां ऑफिशियल लेटर मेळ्ळें आनी DMAन आमकां ऑफिशियल लेटर दिलें आनी आमी एब्सोल्यूट आतां तेजे ओनर जाले. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, आमच्या MLA बाबूश मुन्सोराताक, आमचे मॅडम जेनिफर मुन्सोराताक आनी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजिताक, कित्याक तेणें हेल्थाक हें करून फुडें सांगून तांकां आमकां ते लेटर दिवपाक लागले आनी त्या प्रमाणे फुडलो प्रोसेस आमचो स्टार्ट जालो. जो प्रोसेस बंद आसलो आमकां ते जाग्याक नांवार जाल्या शिवाय हें करूंक मेळनासलें, त्या प्रमाणे आतां आमी कमिशनराक दोग जाणांनी सायनींग हें केल्या आनी डेली तसो कितें नोटरायज बी करूंक जाय. एकदम आमी सगळ्यांची सायन करूंक शकना, आमी तशेंच थोड्यांक आपयतले आनी डेली आमी हें सायन करतले. आमी फाटले जे एरियर्स आसा, एरियर्साक आमी 18 मंथ्स हें दिला, टायम दिला फाटले एरियर्स भरपाक. तेंच्यांनी प्रत्येक म्हयन्याचो चेक दिवपाचो आनी 18 म्हयन्यान तेंच्यांनी आपले ड्यूज फाटले आसा ते फारीक करपाचे. तांकां इंट्रस्ट ना, इंट्रस्ट फ्री आमी तांकां हें केलां. अशें करून हे मार्केटाचेर जो पेंडींग सारको इशू आसलो, एग्रीमेंट जायना आमकां कांयच तेच्यान रेवेन्यू मेळनासलो, तो आयच्यान आमी स्टार्ट करपाचो प्रयत्न केला. मार्केट वाल्यांक तांकां म्हाजें अपील आसा की तेंच्यांनी फुडें येवन हे आमकां एग्रीमेंट सायन करचो. जे लायटीचें बील आसलें 8 crores जालां, आयचे डेटीन 8 कोटीचें बील जालां, तें वन टायम सेटलमेंटान आमकां 2.27 crores जाल्यात. आमी कालूच डिसिजन घेतला की ते भरपाचें म्हणून आनी ह्या 2-4 दिसान आमी ते 2.27 crores आमी भरता आनी तो सगळो इशू काबार करता.
सो 8 crores आतां तुमकां ते अंडर दॅट स्कीम वन टायम सेटलमेंटाच्या स्किमीन आमकां OTSच्या स्किमीचेर आमकां आउट ऑफ 8 crores तेंचे ते प्रिन्सिपल अमावंट आमकां 2 crores 27 lakhs आमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ऑफिशियल हें दिला फिगर दिला तो आमी कालूच आमी एप्रूव केला आनी तो अमावंट आमी ह्या 2-4 दिसांनी आमी विदीन 7 days तो भरूंक जाय. ओके तो आमी बाय मंडे पर्यंत आमी तो अमावंट आमी भरतले म्हणजे तो इशू मार्केटांतलो इशू काबार जातलो. जे बील ते आसा GST रजिस्टर जे नांवार आसा ते तो मिटर आमी एक तर ट्रान्सफर करून घेतलो ना तो आमी क्लोज करून आमी फ्रेश ते मिटर घेतले. उदय बाब पुढे जे झिरो सान मार्केटांतलो आतां बील जे लायटीचे आसा ते जानेवारीक सान आमकां झिरो सान आमच्या नांवार सुरू जातले. ना पूण आतां तुमी कितें काळजी घेतले की फुडाराक तुमकां अशें इतले बील येवन उरप ना आनी अशें जावपाक की रेग्युलरली हें बील उरपाचें कारण ज्या दिसा मार्केट बांदपाक सुरवात केल्ले पळय टेम्पररी मिटर घेतलो GST नांवार तेन्नाच्यान बील सुरू आसा आनी तेजो रुपया पेमेंट जालो ना. पेमेंट केलोच ना तेन्नाच्यान बील आसा. आतां पळयत जाल्यार 35,000 आमकां मार्केटान बील येताले पूण जो 7 लाखाचो 20% इंट्रेस्ट 12 लाख 14 लाख आमकां इंट्रेस्ट आमी जाल्यार फुडें सरून आमचे कमिशनर सगळ्यांनी फुडें सरून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन आतां जाल्यार आमचे आतां एक ही स्कीम जाल्या उपरांत आमी कंटिन्यू फॉलोअप करून एक फिगर आयलो एक फिगराचेर तेंच्यांनी काल ऑफिशियल फिगर दिलो आमी एप्रूव केलो आनी हें बील आसा आमी भरून एकदांचे त्या हेतूंतल्यान आमी मोकळे जावंक सोदता की एक व्हडलें आमकां ते टेन्शन आसलें मार्केटान. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी पावर मिनिस्टराक ही स्कीम केली. एक्चुली स्कीम खरेंच बऱ्यांतली बरी स्कीम लोकांनी कोणाचें बील उरलां अशें जर व्हडलें अमावंट आसा जाल्यार ही स्किमीचो फायदो घेवचो. खरोच बरी स्कीम. आमचें आतां 8 कोटीचें बील जाल्लें आमी 2 कोटी 27 लाखाचेर आमकां सेटलमेंट जालें आमचे OTSचेर. आनी एक म्हटल्यार आतां तुमी म्हटल्यार की आयच्यान तुमी लीव एंड लायसन्स अग्रीमेंट स्टार्ट केला आयज 2 केले टोटल तुमी कितले म्हटल्यार 100च्या वयर आसा एज पर GSIDC सगळे 600 आनी कितें आसा ते 600 आनी कितें आसा व्हड कितें आसा ते GST लिस्टाचेर आमकां मेळ्ळा. आतां कितें आसा आमी आमच्या सर्वे प्रमाणे खूबय आसूं शकता कमी आसूं शकता आमच्या हिशोबान टॅक्सी जाण GST लिस्टा रिलेशन भितर घेवन तेजो काका तेजो पूत तेजी बायल अशी फॅमिली भितर जाल्यार ब्लड रिलेशनाचेर आमकां पावर आसा. 5,000 आमी चार्ज करता ब्लड ट्रान्सफर करपाक. हेज्या भायर ट्रान्सफर करतना आमकां पावर ना तर गव्हर्मेंटान हें करचें पडटा. पूण आमी बाकीचे जे कितें डिसिजन ते तांकां कितकी फायन आसतली कितें आसतली कित्याक ते आज इतके वर्सां जालीं तांकां आमी भायर काडूंक शकना ते पूण ताका कितें तरी फायन आसा गव्हर्मेंट कितें डिसिजन घेवंक शकता त्या डिसिजनाचेर मागीर फुडले तेंचे आमी सायन करतले. पूण वॉट हॅपन्स टू दॅट मार्केट स्कॅम म्हणटाले पळय त्या इश्यूचेर कितें जालें आतां तो खबर मार्केट स्कॅम म्हणटा ते कोणूच पळय कितकी वर्सां जालीं खरें जर स्कॅम आसलें येन्ना ती कोण तरी भायर काडपाचें सो कांयच नासलें कोण तरी भायर काडपाचें. शॉपां लिस्टा भायर कोणाकूच शॉपां दिल्लीं ना जे GST लिस्ट केल्लें. आतां फक्त नांवाचेर तुजो नांव आसलो आतां मार्केटान जालां कितें पळय एग्जाम्पल आज एक सकाळीं फीश मार्केटाचेर ती बायलां आयली ती म्हणटा बाबा आमी आसो सर म्हणटा आमी बसतलीं फाल्यां म्हणटा आमचो कोण जावं कोणाक जावं आमी तांकां कार्डां दिवपाचीं गेला फिशरमॅनाक ती विकता तांकां आयडेंटी कार्ड नासलें ती म्हणटा आमची भुरगीं येवन बसना आमची म्हणटा भुरगीं घरा कडेन बेकार आसा पूण हांगा धंदो करूंक सोदना भाजीवाल ते पूण मागीर कितें जाता ते कोणाक तरी भाडें मेळूंक जाय म्हणटा कोणा कडल्यान दिता. पूण मार्केट स्कॅम आशिल्लें केन्ना तूं आतां इतलो एक्सपिरियन्स मार्केट स्कॅम म्हणटा ते नाशिल्लें ते केन्ना नाशिल्लें मार्केट स्कॅम ही नीच. मार्केट स्कॅम जर खरें आसलें जाल्यार खंय तरी कितें तरी हें जावपाचें. पूण आदलो मेयर बाबू मातावलो तें कित्याक तो पूण तेणें कित्याक काडलें ना कोणी तो 4 वर्सां मेयर आसलो ताका 4 वर्सां मेयर आसलो ल्हान टायम मेळूंक ना हाका अशें न्ही की एका वर्सान मेळो तो सांगूंक शकना की आपणे बाबा मार्केट स्कॅम म्हणलेलें अशें ताका 4 वर्सां जालीं ताणें तो काडूंक जाय आसलें खरें आसलें जाल्यार. मार्केट स्कॅम ना म्हणून कोण आतां तें GST लिस्टा भायर शॉपाची कोण आसली ते लिस्टाचे प्रमाणेच आसा तेच्या भायर लोकांक कोणाक दिवं ना. ओके लीव एंड आतां आमी ते लिस्टा भायर ते लिगल हेर्स कोण ते पळयतले लिगल हेर्स ना जाल्यार आमी गव्हर्मेंटाक धाडटले. ओके लीव एंड लायसन्स अग्रीमेंटांतल्यान कितलो रेवेन्यू जनरेट जातलो तुमकां आमकां एरियर्स जाल्यार आमकां 7-8 कोटी तरी एरियर्सूच मेळटले हितूंतल्यान त्या भायर आमकां रेगुलर इनकम जातलो आमकां मंथली इनकम रेगुलर मंथली कितलो आसतलो मंथली रफली कितलो आसतलो रफली तुका शॉप आसा पळय ते 18 to 20 स्क्वेअर मिटरां म्हळ्यार 6,500 एका शॉपाचे मेळटले आमकां जस्ट 6,500 पर मंथ 20 स्क्वेअर मिटराचेर कळ्ळें तुका. आनी चडशीं धाकटी शॉपां आहा पळय ती 4 मिटरां आनी 6 मिटरां. बरें हे फावट तुमी कितले स्ट्रिक्ट जातले कोणूय जावं तुमी जावं फुडले कावन्सील कितले स्ट्रिक्ट जातले की हे टायम टू टायम हे पयशे भरतले पळय पळय शेवट रेवेन्यू इम्पॉर्टंट मार्केट मेंटेनन्स आसा. आतां आमी येदे व्हडले लायटीचे बील आतां थँक्स गव्हर्मेंटाक की आमकां एक OTS स्कीम मेळ्ळी नाल्यार आज आमचेर 8 कोटीचे एक व्हडले अमावंट आशिल्लो
आज OTS स्किमाचेर आमकां एक आमी हेजेर फिगराचेर पावले आनी खुबशे आमकां हे मेळ्ळे आमकां रिबेट हे मेळ्ळे तेजेर आमकां वन टायम सेटलमेंट फायदो मेळ्ळो आमकां पूण हो हेज्या फुडें जावचें न्ही हेज्या फुडें जावचें न्ही म्हणून हे आमी स्ट्रीक रावतले आमी एक म्हयन्याचो एक जावं कितें टायम दितलो मागीर कोण तर सायन करून घेना जाल्यार आमकां खंय तरी एक स्ट्रीक एक्शन घेवची पडटली कितें तरी एक्शन लिगल एक्शन तेंचेर घेवची पडटली मार्केटाचो आमी हेड ऑफ अकाउंट सेपरेटच दवरतले तेतून आनी हे इन्क्लूड करचे ना हेड ऑफ म्हणजे जे एरियस येतले ते एकी कडेन मंथली येतले ते एकी कडेन आनी लायटीचे बिल्स आहा पळय ते एक आमी हेच बसयतले टीम बसयतले आनी तेंच्या मार्फत सगळे जाग्यार उरतले मेंटेनन्स म्हण कितें म्हण एक टिमच एक करून दवरून हे करतले फुडें वयतले ओके